फाटले 2 म्हयने जाले केपें नगरपालिकेच्या इमारतींत आशिल्ल्या सेप्टीक टाकयेचो भाग कोसळिल्ल्यान सरभोंवतणी घाणी पातळ्यात। ह्या वासाक लागून भलायकेचेर परिणाम जावपाची शक्यताय आसा। हे सेप्टीक टाकयेचो भाग कोसळून आता 2 म्हयने जायत आयले तरी पूण कोणेच दखल घेतली ना। संबंधित अधिकाऱ्यांनी हातूंत लक्ष घालचें म्हणून मागणी जावपाक लागल्या। हो 1.5 म्हयने जाल्लो आसा आनी पावसा टायमार पडलेलो तो आमकां दिसलेलें ते जातलें म्हणून, पण अजून काय तेजेर काय सोल्युशन मेळिल्ली ना। वासय मातसो अनबेरेबल जावपाक लागला म्हणून हांवूच एक रिक्वेस्ट करता कन्सर्न ऑथॉरिटी की ते बेगीन बेगीन येवन मातशें लक्ष घाल। 2 म्हयने लागीं जावपा आयले, इश्यू जाला, म्युनिसिपालिटीन तेजे मातशें लक्ष दिवपा जाय। त्या हेल्थ इश्यूज चड जातले, तेजे वासाचेर चड जातले। आतां तुमकां हेजेर आनी कोणें पयलीं हेजी कंप्लेन बी दिल्ली आसा तुमी? ना, अजून म्हाका जाल्यार आयडिया ना कोणें कंप्लेन घातली जाल्यार, बट कंप्लेन घातली जाल्यार रिएक्शन घेवपा जाय न्ही, कितें एक्शन घेवपा जाय तेंच्यांनी। ते वास मारता थंय। तिळामळ जंक्शनार आनी हांगा तिळामळ जंक्शन म्हणल्यार एक वाटी शेल्डे पंचायत पडटा आनी एक सायडीन केपें म्युनिसिपालिटी एरिया पडटा आनी केपें म्युनिसिपालिटीची एक बिल्डींग आसा, तेतूर ट्रॅफीक सेल आसा, बाकीची शॉप रेंटेड दिल्ली आसा। एक सायडीन चिकन आनी भाजी घेवन ते बसतात। हांगा हे बिल्डिंगे फाटल्यान सेफ्टीचे ज्या बिल्डिंगेक लागून सेफ्टी ती तेजी एक बाजू आसा ती कॉलेप्स जाल्ली आसा आनी ती कॉलेप्स जाल्ल्यान सगळो जो वास आसा तुमकां खबर आसता, सेफ्टी टँक म्हणल्यार जी घाण आसता तितून स्टोरेज जाता, ती एक सायड कॉलेप्स जावन तेजी भितरले सगळे तेजो जे आसा जी घाण आसा तेजो सगळें एयर पोल्युशन जाता आनी सरावंडींग एरिया पोल्युटेड जाल्ली आसा। आतां फाटले 1.5 म्हयन्याच्यान हो इश्यू जाल्लो आसा। खंय तरी जे सरावंडींग शॉपकिपर आसा ना ट्रेडर्स आसा तेंकां खंय तरी हो अफेक्ट जाता। मेन म्हणल्यार हे जर केपें म्युनिसिपालिटी नजरे येयना जाल्यार हेचेर ताबडतोब लक्ष घालपाची गरज आसा, कित्याक हो इश्यू आसा तो हेल्थ हॅजर्डाचो आसा आनी खंय तरी ही जर चड तेंप आसा की तुमकां दिश्टी पडटा जी टाकी आसा ती हाफ ओपन आसा, ती फोनाचो भाग दिश्टी पडटा आनी हें खंय तरी मुखार हेल्थ इश्यू जावंक शकता आनी हो सरावंडींग एरिया जी आसा तिळामळ एरिया तो अफेक्ट जावंक शकता। हेजेर हेल्थांनी जे केपें हेल्थ डिपार्टमेंट आसा आनी म्युनिसिपालिटीनी ताबडतोब लक्ष दिवन हेजी रिपेर करपाची गरज आसा, कित्याक केपें म्युनिसिपालिटीची एक बरें आसा की सगळ्या सरावंडींग ते बरें दवरता क्लीन, पूण हो इश्यू आसा हो आनी अर्जंट आनी जो गरजेचो आसा जे लोकांक हेल्थ इश्यू निर्माण करूं शकता। ताका लागून हेजेर म्युनिसिपालिटीन लक्ष दिवपाची, केपें म्युनिसिपालिटीन लक्ष दिवपाची गरज आसा। हांव गोमंतक टीव्ही खातीर तिळामळ साकून प्रेस्तानंद पेडणेकर।